नाव किदें तुजें? अंगनेलो डायस. सांग किदें प्रॉब्लम, खंयसून येता तूं? हांव मेर्शेसान येता. हांव म्हाजीर दोतोर हिंगा हॉस्पितळान गेलो. हॉस्पितळान त्रास कितें जाता तुका? त्रास म्हाका मागीर तकली उसवताली. तकली उसवता म्हणून म्हाका कामत दोतोरान म्हाका हॉस्पितळान धाडलो. हॉस्पितळान धाडलो तेणी म्हाका सांगलें तपासलो आनी तुका म्हणू सांगलो जालो एटॅक येयला. आनी हांव 6 दीस थिंगा उरलो. 7 दीस 7 दीस उरलो आनी मागीर हांव सातेज सावं दिशाज धाडलें. मागीर हांव दोतोर एडविनांत एडविन कितें जाता. 2 दीस दिसताले तुका? हय, दोळ्यान 2 दिसताले आनी सारकें दिसनाशिल्लें. क्लीन सारकें दिसनाशिल्लें. मागीर हांव दोतोर एडविना झवड्यान गेलो. तेणें म्हाका सांगलें कितें, दोतोर एडविना म्हाका तूं आनीक बरो जावचो ना म्हणू सांगलो. दोळो तुजो तोच उरलो. हांवें सांगलें दोतोर म्हाका ओपन करी जाल्यार दिश्टी पडटा म्हणून सांगलें. ना ना, तुका लेन्स घाल्ल्या दोळ्यान ऑपरेशन करून म्हणून तुका तशें ओपन केल्यार दिसता. ना तूं आनीक जावचो ना बरो म्हणू सांगलो. हांव मागीर काडलो आनी हिंगा येयलो. हांगासून पयलीं मालवण मालवणबाग गेलो आनी मालवणबाग 2-3 पाट गेलो हांव थिंगा. आनी मागीर थिंगा मातशें बरें दिसो म्हणून अशें म्हणून हिंगा येयलो. हिंगा कोणें धाडलो तुका? हिंगा म्हाका दोतोर विवेकान धाडलो. तेज्या वड्यान गेलो हांव. तेणें म्हाका हिंगा धाडलो. तूं म्हणूंक लागलो हिंगा वच. हिंगा गेलो जाल्यार तुका म्हणूंक लागलो आपल्याक दिसता म्हणून 100 आसलें 75 पुणी बरें दिसतलें थिंगा म्हूण हांव हिंगा येयलो. हिंगा येवन म्हाका 5 दिसांनी म्हाका सारको बरो जालो. म्हाका डबल दिसतालें. त्या म्हाका आतां कांय ना. आतां सारको क्लियर टोटल फीट आहा. हय, फीट जालो. मागीर तुजें टेन्शन जालें आपूण ड्रायव्हर आतां लायफ कशें आपलें वतलें हें जाल्लें. हय, 2-2 दीस होऊंक लागल्यार गाडी काय ड्रायव्हिंग करचें ना त्या भायर क्लियरूय दिसनाशिल्लें. चलता आसतना 2 रस्ते दिसताले. हांव गाडी बा चलयनाहलो. मोटरसायकल बा 2 रस्ते दिसताले. डॉक्टर चलपाक बिलपाक सुद्दां जायनाशिल्लें. अशें काव काव दिसतालो. आतां हांव सारको बरो. टोटली फीट न्ही. तुका लोकांक कितें सांगपाचें आहा? तुका सांगिल्लें एडविनान बी पळय जावचेंच ना म्हणून. असलें तुवें सारकें जायना म्हणून. ना, जावचो ना बरो म्हणून सांगलेलें. तेन्ना तुका गुळयेन पडलो न्ही तूं आयकून? हय, हांव सारको घाम येयलो दोतोर थिंगाच. हांवें कितें जाता हांवें दिसूंक लागलें. त्या दिसा तूं सांगतालो ते आतां म्हाका. हय, हांव बायल म्हणूंक लागलें तूं भिया नाका. दोतोर आहा जाय ते दुसऱ्या दोतोराक दाखयता तुका. हांव मागीर येयलो तोच. ओके, हय येयलो. आनी मागीर आतां तुका मेळलो. तुका मेळून म्हाका 5 दिसांनी म्हाका बरो जालो. आनी दोतोर म्हाका हिंगा पयशे भरूंक जायना जाले. मागीर तुवें म्हाका सांगलें कितें, आपूण तुका हॅल्प करता. तूं लॅटर हाड. आनी तें लॅटर हाडून दिलें. आनी हांव थिंगा आतां थोडे पयशे भरता. अर्दे पयशे भरता. थँक्यू दोतोर. थँक्यू.